पयलीं म्हणल्यार कूक आमची जे हॉस्पिटलान आहा तो एकटो खंय सांग्या वयलो, एकटो फोंडाचो आनी एकटो खंय वाळपयचो. म्हणजे आमचे कडेन हिंगा तुगेलो लोकल ह्या हॉस्पिटलान आमचे काणकोणचे तुगेलो एकय तुगेलो कूक ना. म्हणजे हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की तेमी ह्या काणकोणच्याक तुगेलो एक खंय तरी कुकाक जावं किंवा एक कूक समज हें जाल्यार तेंका एक फिजिबल उरता हिंगा लागीं सावन खंय येवपाक. समज एकटो बरो ना जाल्यार दुसरो खंयचो तुगेलो लागींचो उरता. आतां समज दुसरो येतलो म्हणल्यार तुगेलो तेणी सकाळ फुडें इन्फॉर्म केला आपूण बरो ना म्हणून. दुसरो कूक आहा तुगेलो हिंगा वालपय. आतां वालपय सावन तो येतलो काय कितें? म्हणजे हेजेर खंय तरी आमी ह्या हितून लक्ष घालपाक जाय. आनी हो तुगेलो आतां फाल्यां समज एक कुकाक तेमी हायर केलो, त्या हायर केल्ले कुकाक हिंगा डायबिटीक पेशंट आहा, तुगे वेगळे वेगळे तुगेले पेशंट आहा. तेंगे इनग्रिडियंट्स आहा तेंका खंय कितें कमी जास्त जालें जाल्यार आनी कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदार घेतलो? हांव एक फावटी एसेंब्लीन गेल्लो आनी एसेंब्लीन दनपाराचें जेवण आशिल्लें. जेवण इतलें बरें आशिल्लें, इतलें जेवण आमी खंयच केन्ना जेवल ना किंवा घरा कडेन केन्ना जेवल ना. पूण हे मॅक्झिमम मंत्री आमदार बरीं बरीं जेवणां जेवतात, नुस्तें फ्रेशान खातात. पूण जी आमची पेशंट आहा तांकां रांदून वाडपाक, जेवण कसलें आसूं रांदून वाडपाक सुद्दां जर कूक जर ना जाल्यार हाजे सारकी वायट परिस्थिती कितें आसा दिसता तुमकां? कितें आसता आमी मागता ती फेसिलिटी आमी कांय तुगेल्यो आमी कंपेर करना आमचे बॉम्बे सारके जाय. आमी इवन आमचे हॉस्पिटल जे GMC आहा ते खरें बरें आहा. पूण जी आमकां हिंगा अवस्था आहा जी काणकोणकाराक आहा ती अवस्था तुगेली कित्याक करून दवरला? हेजेर मातशें तुमी कितें चिंतचें, कितें विचार करचो. आनी आतां स्टाफ तुगेलो एक समज लागींचो उरलो जाल्यार तेंकां एक काम करपाक बऱ्या पडटा. समज तेमी एक बरी फेसिलिटी घेतात जाल्यार आमी कितें म्हणटा आमी काणकोणकारूच एवरी टायम सफर कित्याक जावचें? मडगांवकाराक बरी फेसिलिटी आहा, पणजेकारांक बरी फेसिलिटी आहा, जाल्यार आमी काणकोणकार अशेंच फाटीं उरपाचें काय कितें? काय हेजेर खंय तरी केन्ना तरी एक फूल स्टॉप जातलो आनी आमकां हिंग सर्विसीस मेळटल्यो. म्हजें घर योजना आसा तशें म्हजें हॉस्पिटल म्हणून बी एक योजना आसची. ही जी मेन योजना म्हणटा ती आमची हॉस्पिटलाची. समज हॉस्पिटल सारकें आहा आमचो जाल्यार तुगेलो आख्खो गोंयकार आनी काणकोणकार म्हणटा तो सारको आहा. पूण आमचें आयज दुर्दैव अशें आहा की आमकां बारीक समज तुगेलो एक तकली समज फुटली जाल्यार सुद्दां परत आमकां धाडटाय तुगेलो मडगांव. बारीक खंयचेय समज तुगेलो जे तुका कोण येता आपल्या ECG मास तुगेलो एक फ्लक्चुएट जालो म्हणून कळटा तुगेलो गेलो तुगेलो हिंगा मडगांव. म्हळ्यार आमकां काणकोणाक तुगेलो एक बेजीक डिलिव्हरी करपाक थिंगान जायना. ती म्हळ्यार फेसिलिटी आमी मडगांव एडमीट करपाक पडटा. म्हणटकीर ह्यो ज्यो गजाली आहा आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हिंगा डिमांड करता. इन्फ्रास्ट्रक्चर काय बरो आहा पूण आमकां हिंगा फेसिलिटी कांयच ना. मागीर हो तुगेलो इन्फ्रास्ट्रक्चर उरोन कितें फायदो? तेजे परस हांव मागता नाल्यार तुमी गव्हर्मेंटान हिंगाच्यान आमगे काणकोण हॉस्पिटल फक्त वखदां दिवची आनी नाल्यार तांकां थंयच शिफ्ट करचो, मडगांव शिफ्ट करचो.